श्रेयस काय झालं आज सांग. आयज आयज सगळ्या घरा कडेन येयल्ले आमच्या आनी डॅडी येवन न्हिदलोलो आनी ते येयले आनी म्हणूंक लागले डॅडी खंय आमी सांगलें न्हिदला म्हणूंक लागलो उठय आपणाक बॉलांक जा मागीर मी मम्माक सांगलें मम्मान मी म्हाका भायर येयलो मागीर मम्मा कडेन ते व्हडल्यान बॉलांक लागले डॅडीक भायर हाड आपणाक बॉलांक जाय आतां खूब जाण आसले 300 जाण आमकां बॉलांक जा डॅडी कडेन डॅडीक भायर हाडा म्हणून सांग मागीर काय केलं तुम्ही. मागीर आमी भियान मम्मान आनी मी भियान फोन मारलो ह्या पुलिसाक फोन मारलो. ओके मागीर ते कितक्यान गेले परत घरा केव्हा गेले ते घरा पावणे तिनांक अशे गेले. ओके मागीर आनी तू फुडें काय केलें आनी तुका काय सांगलें आनी ते मम्माक व्हडल्यान सांगत आसले आमी आयज व्हडये सोडटलो रेंव काडूंक तेव्हा तुजो घोव थंय दिसांक जायना असो धमकी कशी धमकी कही दिले दिसांक जायना आनी काय आनी मागीर ते वयताना म्हाका म्हणूंक लागले आमी सीएमाक फोन मारलो तुमी पुलिसांक बीन फोन मारले ते पुलीस बीन येवचे ना म्हणून सांगले. समीर केरकरान म्हाका सांगलो आमी सीएमाक फोन मारलो म्हणून. म्हणजे ते वयरसून तांकां आसा दिसता प्रोटेक्शन आहा असं तुका दिसता म्हणून ते इतके तुमी आता काय तुका दिसता ते म्हणजे परत इले जाल्यार तू काय करतलो दिसता तू भंय दिसता काय आतां इले आतांच भंय दिसता फुडें आतां म्हाका दिसता मारूकच कहे येतलें आमकां सगळें. तुजी काय आसा अपील म्हणून गव्हर्नमेंटा कडेन पुलिसां कडेन म्हणजे हे काय काडटात लायसन ना तेंचा बंद जावपाचो म्हणून. ओके आनी हांकां बंद करपाचें आनी तुमकां सुरक्षा. ओके तू कितकें शिकता. मागीर ITI करता. नांव सांग परत एकदां. श्रेयस महादेव शिरोडकर. ओके थँक्यू. नांव सांगा पयलीं तुमचं. माझं नाव माधुरी शिरोडकर. ओके आयज काय झालं सांगा. आयज न्हू आमी दोगांच आसली घरान पयलीं आनी म्हाजो चेडो आनी हांव आसली आनी हे खूब जाण अशे पावणे एक म्हणजे एक अशे एकाचो टायम सगळे हे म्हणजे 20-25 म्हणून मायजय सुद्दां म्हटले आतां 30 जाण अशे येयले आनी चेड्याक सांगूंक लागलो एकटो डॅडीक विचारलें आनी तेणें सांगलो न्हिदला डॅडी म्हणून सांगला तर उठ तितल्यान म्हाका हें केलें न्हू विचारलें म्हटल्यार न्हिदला तो टॅबलेटी घेवन आतांच न्हिदला तर ना उठ तेका भायर हाड आमी येयला आमकां उलोवंक जाय अशें तशें म्हणूंक लागलें म्हटल्यार तो वखदां घेवन न्हिदला म्हटल्यार आतां तर म्हणूंक लागलें ना आमी येयला म्हणूंक लागलें अशें तशें म्हणूंक लागलें भायर हाड तेका भायर हाड पयलीं ताका भायर हाडात म्हणूंक लागलो अशें रोहन केरकरान सांगलें म्हाका. आनी बाकी तेच्या सायडीन सगळे उबे आसले म्हणजे इस्कातीर म्हण खळ्यान म्हण सायडीक अशे बसले म्हणजे 25-30 तर आसतले सारखे आमी हें करून म्हणजे आमी सारकीच भियाली न्हू म्हणजे एक तर ते हेंच करीत तशें हेवटेनसून तेवटेनसून अशें भायर हाड आमी हलचे ना आमी वयचे ना उठचे ना आमी बसतले. हय भियाचें कारण म्हणजे एक तर तेका भायर हाड म्हणजे तेका मारून उडयतले असले न्हू आनी आमी दोगां न्हू आतां शेजाऱ्या सुद्दां आपल्या कोण शेजाऱ्या सुद्दां येवंक ना म्हणजे धोको हो सगळ्यांक आसा ना न्हू पूण एकट्यान सुद्दां अशें कोणी येवन जाल्यार हे इतले बाबा 30 मनीस हे सगळे वाड्यातले आमचे असले आमच्या वाड्या भायले असले आनी खंयचे असले अशें कोणी विचारूंक ना ना शेजाऱ्यान कोणी विचारूंक ना अशें. हय हय आनी एकटो कोण सांगता आमी जेन आसतना येयला अशें तशें आनी कितले दीस जाले आतां रातचे येतात 10 जाण सकाळचे येतात दनपारचे येतात खंयच्याय टायमार तुमच्या जिवाक धोको आसा. हय ह्यो धोको आनी आयज तर सारकोच कळ्ळो न्हू धोको म्हूण. तुम्ही पुलिसाक कंप्लेंट प्रयत्न केला. आमी आयज केले म्हणजे ते सांगात न्हू येवन फोन केल्लो म्हणजे अशें ते येयल्यात ते फोन केलो कितले 1:50 असो आसतलो फोन केले पूण आतां कितली 3:20 काय 3:30 जाली पूण अजून पर्यंत पुलीस येवंक ना. तुम्ही आता पुलीस स्टेशन वयतली आमी वयतली कंप्लेंट दिवंकच जाय न्हू आमच्या जिवाक धोको आहा म्हणटा तशें न्ही हे तर अशें येवन वयतात ते मंगळार दीस सुद्दां दनपारचे मंगळार दीस कोण ना म्हाजो चेडोय ना घरा घोव ना. मंगळार दीस तुमी कितें म्हणजे कोणाक सांगूंक ना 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 वजी रावली म्हणजे कोण ना न्ही तसो तेंच्यांनी हें करूंक ना न्हू म्हणजे म्हाकाच अशें समजून सांगलें ना तो असो तसो आनी आयज तो रोहन केरकार म्हणटा तेका भायर हाड म्हणजे हे मारूंकच येयल्ले न्हू सारके कातरून उडोवन. तुमची काय अपील आसा गव्हर्नमेंटाक काय सांगूंक सोदता तुमी. म्हणजे ही आतां आमकां अशी सुरक्षा कशी हें आसूंकच जाय न्हू आतां एप्लिकेशन हा कसले हेचे आमच्या घरा हेका तेका ह्यो बांद सुटत जाल्यार धोको आसा म्हणून आमचें एक तर घर मातयेचें दुसरं म्हणजे आमचे कडेन आनी कसली हें ना. तुमी न्हंयच्या देगेक करता. आमी न्हंयच्या देगेक आहा आनी हे गाडयांचो बीन ते माती काडटात रेंव काडटात न्हू त्या गाडयांचो बीन आमकां 2 जाल्यार थंयसून त्रास रातच्या 2 गाडयो हे ते परतून ते मने येतात घाटी तेंचो आवाज. इल्लीगल उत्खनन चालू आसा मोठ्या प्रमाणात. हय हय आसा.
आणि त्याचेर कोण जॉब ना कोण ना काय ताबो ना कोणच हे करीना एक्शन घेयना तेचेर. आणि ती तुमकां दिसता एक्शन घेवन जायची. हय जातात न्हू. ओके. तुमच्या एकदम देगीकच कोस्टल पुलिसाचे ऑफिस आहात ते कंप्लेंट केली तुम्ही ते तांकां रेफरन्स दिल्लो आसा कितें? आम्ही तलाटीक सांगला, मामलेदाराकूय सांगलेले आणि कोस्टल पुलिसाकूय सांगलेले की तुम्ही कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसात तेंच्यांनी हेचेर सारकी सिरियसनेस घेवन एक्शन घेवची म्हणून. म्हणजे तुम्ही ती कंप्लेंट फॉरवर्ड तांकां केली? हय केल्लेली. तेंचे कडसून हय म्हटल्यार आता आमी हे करूंक नासले, पयलीं आमी पयलीं आमी तांकां धाडलेली. हय आनी आतांय आमी धाडटले आसले पूण कशें जालें आमचो जो कंप्लेनंट आहा तोच येवंक ना न्हू, तेका लागून आमी ते मागीर फुडें स्टेप सद्याक घेवंक ना, आमी रावली मातशी पूण हेचेर आमची कारवाई चालू आसा. हय तो कंप्लेनंट येतलो तेन्ना मागीर आमी इन्स्पेक्शन करतली आनी ते कन्सर्न डिपार्टमेंट्साक आमी धाडटली.